हाय गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशें आहे तुम्ही? आय होप तुम बरे आसतली ना. फाल्यां दिसा परवा येता तो. सो आयज म्हाका ना चावडे या खंय आनी म्हाका जाय तें तो घेवन दिता खंय. सो तो बायक काडटा आनी तेजे कडेन आतां ATM मागया. पळय तर म्हाका सांगलें म्हाका जाय तें घेवन दिता म्हणून. सो म्हाका आतां ATM दी. पळय आं, तें सांगलें ऑलरेडी म्हाका जाय तें घेवन दिता म्हणून. दोगूय तोंडां खेळटाय पळय ते आतां. ओ यो अशो, ओ टायगर अशो अशो. कडेन चावडे पावले तर म्हाजे कडेन ATM येतलें. सो म्हाज्या मातशें लॉसांक घाल्या. ओके सो चावडे या पळया कितें कितें घेवपा मेळटा तें. नाकता का टायगरा तो भितरलो आं भितर तो गेलो देंवलो देव देव भितरलो देवलो. चल चल टायगर घरा चल टायरा पण आहे ना. चल चल घरा चल. बायक ना म्हाज्या सा वता दवरलेली कळ्ळें आनी गरम जालें आसता तें आतां. चावडे येयल म्हणटकीर म्हादेवा बदाम मिल्क पिवपाकच जाय. आतां ह्या दुसऱ्या फ्रेंडा मेळपाक गेलो तितून गाडी तापली पळय सारकी. कोण कोण मेळत रावता तुका न्हू. म्हाजे वचपा म्हणून बारके बारके काम करता आपल्याले. शर्ट आनी सारको करपाक दिलो आसलेलो आनी आतां पळय थिंग गेलो देंवना सकल. खबरी मारीता तेजे कडेन. गाडी तापना किती खबरी मारता तेजे कडेन. आमी घरा कडेन पावलीं. फकत 2 वरां खातीर गेलें. कितें जालें सारकें गरमेन. आनी आयता आसतना ना बागायदार आसा फूल कचरो घेवन येयला. बागायदार कसलो कचरो तो दाखयता तुमकां. आतां हांव फूल कचरो दाखयता कितें कितें हाडटा हांवें बागायदारान 700 रुपयांचो. हे ना पेप्सी म्हणटा तांदळां म्हूण घेवन येयल्या. बदाम मिल्क पिलें हांव बी पिलेलें आं. दुर्गा बीट तशें म्हणटात म्हादेव पिलो. बीट द हीट. आनी फकत हेल्थी आनी कितें हाडला चिट्टी मिरची आनी लिंबू आनी मिरसांग. लिंबू खबर आहा इतले म्हारग जाल्या. 10 रुपया 5 बारकेले पे आनी 20 रुपया 10 हाडले. पळया बिस्कीट म्हाज्या आसपाना कोण फेरी बी येयला तेंका दिवपा नाका म्हणून बिस्कीट घेवन येयल्या. पळया कचरो एक कचरो हे म्हणटा तो हेल्थी ओट्स हाडला. हे म्हाज्या व्हरपा ब्रश, ताका व्हरपा बिस्कीट आनी हे चिकी. हे तेगे सामान, हे मागे सामान. हे पळय हे कचरो हाडला हांवें. हे म्हाका पोटेटो चिप्स सोयाबीन हे म्हणटा प्रोटीन घेवन येयला. आनी एक चिकी हाडला. ह्या चिक्याला याद ना म्हाका. आनी पिकला चा पावडर पॅकेट आनी एक कचरो आनी साबण आनी चणे आनी दाखय तुमकां. आनी कितें हाडलें टंटडा लॉलीपॉप ते माजरां दिवपा दे. माझं फ्रेंड मागेलें तें म्हाका खावपा हाडलें. फाल्यां आसपाना कितें तरी चाबळपा जाय. एकल्या हांगा खंय वचपाना बायक तशी उरतली. सगळीं म्हाजे खातीर कचरो घेवन येयला. सगळीं ऑयली घेवन येयल्या. पळया कितलें खावपा जाता तें. नाजाल्यार हांव ना तशें उरता तें. रिटर्न करते मागीर बागायदारा. ते घेतले. फर्स्ट टायम कितले दिसांनी फर्स्ट टायम 2 दीस रुपया हाडल्या घरा कडेन. बिस्कीट आमगे घरा कडेन येयना. कित्याक आमी बिस्कीट चाव पिना जाल्यार. ओके हे कचरो घेवन येयल्या. सगळो कचरो 700 रुपयांचो. आतां म्हाका खबर ना तुमचे कडेन बेस्ट जाता काय म्हणटा पूण म्हाजे कडेन जाता. बायला गेलो म्हणटकीर 5च्या सकल सामान जाय मागेलें 5च्या वयर जाता. सपोज तुमचे कडेन बी जाता तशें जातालें म्हाका सांग आतां. ओके आतां ना कितें
पेप्सी ए बिस्किट पडली आहे की पेप्सी गायब झालं ना काय तुला ना देव दुकाना बोल दिसते किती पेप्सी आता दाखवलंय तुम्ही दाखवलंय ना पेप्सी गायब मिळलं सो आता मी तुम्ही झासी हो पापाच वाटी करून खातो नाही पेप्सी सो गायस माझे ना आंग बी धुवन सामकें न्हावून बी रेडी जालतं इतलें वाचपा खातीर ह्या बुकां कितलीं वर्सां कितें कितें आसता गेलें ते रिवायज करपाक येता न्हू गो आनी हांव म्हाका कांय ना अशें करून स्टडी करपा ना कांय ना कसलें टेंशन म्हाका कसलें टेंशन ना सो आतां स्टडी करतलो आनी हांव बी मागीर कपडे बी घडी मारता सान मारपा बी आसा ती करता आनी तूं म्हाका विचारतालें की मागीर मम्मी घर खंय गा म्हूण ओके हे जो व्लॉग आसा न्हू तो व्लॉग वचून पळया कळ्ळें तितून भितर ना तुमकां भितर ना रस्ते दिसता तुमकां कशें वचपा तें सो त्या रस्त्या वयल्यान तुमी आयडेंटिफाय करपाक शकता आनी सपोज आयडेंटिफाय केलें ना जाल्यार तुमी बेगीन 5000 सबस्क्रायबर कराय कळ्ळें म्हाज्या चॅनलाचेर सो मागीर तुमकां हांव सारकें सांगता हांव एक्चुली खंयचें तें आनी आनी मागीर मम्मी घर खंय तें ओके मोस्टली जाणां तुमकां खबर आसा तांकां खबर ना तांकां सांगता तुमकां जी कोणाक खबर आसा न्हू सारकें गे मम्मी घर खंय तें तर ती प्लीज कमेंट करनाकात कळ्ळें आनी सपोज कमेंट केलें जाल्यार तांकां कळटलें आनी मागीर ती मागीर चॅनलाचेर 5000 सबस्क्रायबर करपा न्हय सो बेगीन 5000 सबस्क्रायबर कराय मागीर तुमकां सांगता आनी ना मानेश बी ना मानेश गेला मामागेर सो म्हाजेर गेलें म्हणटगीर हांव एकलें पडटलें एनिवेज सो आयचो व्लॉग हिंगा एंड करता आय होप तुमकां लायक जालो आसतलो मेळटा तुमकां फाल्यां तर बसून बाय आनी आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात ओके